But firstly, the manner in which the bill is brought before the House is totally undemocratic. See, the bill was given to the members somewhere at around 4 o'clock in the morning, and that very day in the evening, it was bulldozed without giving the mandatory 48 hours notice. This is not the way laws are to be made. Our laws have to be made by discussion, debate, and whatever good that is there in the bill has to be highlighted. Whatever bad parts of the bill are to be highlighted and deleted. But when the government is bent on passing the bill only to create an impression to a vote bank that they care for them, I feel that it is only in that connection that this bill is brought before the House. गोंया सरकारान असेंब्लीन नवें बिल पास केलां भूमिपुत्रा या माकडांनी ओकमान केलो भूमी मुटलेल्या या उतरा गोंयचे भूमीचे आमी नीज गोंयकार पूत सांगोंक नाका सोत्रा पुणे गाडयांक भूमिपुत्रा म्हूण जमीन दिवन फुलोयता जात्रा 30 वर्सां बाळ्याक पासून रावल्यार धीर जालो नाती नात्रा भाडकारान पासून हात लावंक जायना तांच्या ओडेशी मेत्रा हे दिसांव पावलां वोटांक लागून बिल पास केलां म्हूण आयलां पुत्रा हे बिलाक भूमिपुत्रा मुळो नाकात पूण मुळात वोट बँक उतरा जागची केरान पळय 2 पानां जिखोन हें गोंया आमकां दवरलें राखोन केन्ना चिंतूंक ना आमी असले दीस आमकां मेवत म्हणून पळोवपाक मातीर मेले राखोंक ती कोंकणी भास पूण मोत्री गोंया विकून कोत्ता नास खंयचे स्टेटीन बिलें पास करूंक ना फक्त गोंया कित्याक जाय कळपाक गाडयांनी गोंयची सुवात वेली सरकारान तांकां नोड लायट दिली आतां जमीन दितात वोटांक लागून चिंतला आमचो घात घेवपाक ड्युएल सिटीजनशीप कोटीन आमकां मेवपाक गाडयांक 2 आधार कार्डां लागले दिवपाक जमीन मेवता म्हणून आयकोन गांठी पळयात गोंया लागले येवपाक ड्युएल सिटीजनशीप कोटीन आमकां मेवपाक गाडयांक 2 आधार कार्डां लागले दिवपाक जमीन मेवता म्हणून आयकोन गांठी पळयात गोंया लागले येवपाक येयले रे भूमिपुत्रा येयले रे पळयात मरे हे बे पळयात पळय रुको रे हे बे भाई साहब तुम लोग किधर का से आया झारखंड से और क्या काम के लिए आया इधर एयरपोर्ट बनाने के लिए झारखंड से आया भूमिपुत्र यांचे कितें करपाचें तें सांग मरे हाँ मायकल हे बे कालांगूट पावला एयरपोर्ट कामाक येयल्या ही आनी हे कालांगूट मरे पावल्या आयका गो सगळीं जाणां हाँ आनी फुडें आनी 51 जाण गेल्या चलोन हे शिंकेरी वयता मरे चलोन भूमिपुत्र जमीन मेवता म्हणून आयकोन रोखडेच गांठी गोंया बोल्ले चिकार तोंडाक मास्क ना सोशल डिस्टन्स ना कोरोना गोंयान दिता येवकार 3000 कोरोना जावन मरोन गेले आमचे नीज गोंयकार आतां तिसरी वेव येता लोक मरोंक गुन्यांवकारी गोंयचो सरकार फाटीं 2 मायनर चेडवांक रेप केली वयल्यान सरकार कोत्ता पिकार चेडवांक रातची भोंव नाका म्हणटा गाडयांक कोन्ना तो गुन्यांवकार
गोंयकारांक कसलोच ना अधिकार वोटांक लागोन गांठयांक होकार एक दीस गांठी सीएम जावन फातोर मारल्यार पुरो तांच्या नाकार आमचे कोमदादीची सुवात आसा तुवें गांठयांच्यो झोपड्यो लायात कोसा हो कायदो आयल्यार जमीन तांकां वेतेली बारकायेन आयका दिल्ली वाले गोंया येवन साबार गोंयची जमीन घेवन केली कोबार ही कोमदादीची सुवात आसा ती पूण आमच्या भुरग्यांक राखा अशें जायत्यांक बाटान दवरलेल्या फारा केस घालून दुनियाची वाजली बारा हें बील पास जाल्यार ते डायरेक्ट जिखले मागीर केस नाका सीएम प्रश्न हो एक विचारता तुका तुज्या बाटान कोणें कितें बांदल्यार ताका तूं ओगी रावतलो जाल्यार आतो जबाब दी रे म्हाका सीएम प्रश्न हो एक विचारता तुका तुज्या बाटान कोणें कितें बांदल्यार ताका तूं ओगी रावतलो जाल्यार आतो जबाब दी रे म्हाका 48 hours पयलें बिल असेंब्लीन दिवपाचें मोनान घेयात तें 12 वरां पासून पयलें दिनासतना पास केलें पळयात आमकां गोरो प्लॉट घेवंक लायसन्स दिवंक म्हणटात आयज फाल्यां येयात पूण गाडयांक एकूच बिल पास करून सगलें दितात नोदर लायात गोंयकार तांकां वोट दिवचें ना तांकां खबर आसा वोटीन घेयात देखून गाडयांक बुलोवपाची आयडिया जाणा जायात गांठी रावत ती जमीन तांकां दिली आमचे आनीक रगत पियात गाडी भिकारी बसोन भीक मागता ती जमीनूय भिकाऱ्यांक दियात गाडयांनी इल्लीगल गोरां काडली सरकारान लिगल करून सोडली गोंय कोणाचे आनी कोण खाता तें पळोवन काळीज वेता दुखोन जायतीं जाण लोकांक बाळ्याक दोरी आनी बाळ्याचेर आपलें पोट बोरी हे भुमी पुत्राक लागोन बाळ्याक आनी कोणूच दोचो ना चुकोन गोंय राखलें पुर्तुगेजांताय झुजोन आतां राग कुडीन वेता शिजोन आमी निवडून हाडलोले गोंय विकता म्हूण रगत वेता सुकोन पुर्तुगेजांताय घेतलेलें जिकोन तसलोच एक वोट कोरया सगले पाकोन आनी ह्या सरकारांताय तसलें झूज करून गोंया दर्या राखोन पुर्तुगेजांताय घेतलेलें जिकोन तसलोच एक वोट कोरया सगले पाकोन आनी ह्या सरकारांताय तसलें झूज करून गोंया दर्या राखोन सगल्यांक म्हजो नमस्कार काल म्हजें हांवें भुमिपुत्र कांता रेडी करून अपलोड करूंक येतालो तेन्नाच हांवें सीएमाची मॅसेज पळयली आनी खरेंच खोशी भोगली कित्याक सीएम हे बिलाचें नांव चेंज कोत्ता म्हणून सीएमाक म्हजें एकूच मागणें जें कितें कोत्ता तें आमकां गोंयकारां पासत कर आमी सगल्यांनी मागोया देवान आमचे सीएमाचें मन उजवाडावंक आनी ताका कृपा दिवंक आमचे गोंयचे आनी आमचे गोंयकारां पासत सगलें बरें करूं देव बरें करूं गोवा भूमिपुत्र अधिकारी बिल 2021 जो गोंयच्या सरकारान ह्या सेशनान घाई गडबडीन जो पास केलेलो जो आसा हो बिल इज एगेन्स्ट the tribal community of Goa and against the migrant population of Goa. आज इलेक्शन लागी आयला म्हणून ह्या वोटरांक स्पेशली ही कम्युनिटी जी आसा ट्रायबल कम्युनिटी आनी जे मायग्रंट कम्युनिटी जी आसा हांकां ब्लॅकमेल करपाक हो बिल येयलेलो आसा. आयज
गोवा रेग्युलायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016 पास जाल्लो. हितून ह्या बिला आधाराचेर जे अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन आशिल्ले ते रेग्युलायज करपाक जाय आशिल्ले. हजारांनी लोकांनी 4 times द फायन भरून हे एप्लिकेशन दिलेलें आसा. आजून पासून हेंची घरां रेग्युलायज जावना. कित्याक जावना हे गोंयच्या सरकारान आनी गोंयच्या सीएमान सांगचें. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. गोंयकारांनो जागे जावचे पडटले, इतले लायटली घेवं नाका. पळया हे पॉलिटिशियन कशे आमकां काबार करपाक उठल्यात ते. असेंब्लीन आतां ह्या 3 दिसाची असेंब्लीन हेतून हीट सारको इशू भूमिपुत्र बील हे कोणाक सॅटिस्फाय करपाक तर मायग्रंट्सांक सॅटिस्फाय करपाक. आनी ह्या मायग्रंट्सांक कित्याक सॅटिस्फाय करपाक तर आयज हे मायग्रंट्स ह्या पॉलिटिशियनांक ब्लॅकमेल करपाक लागले की तुम लोग अगर हमारा ये बिल अगर पास करेगा, हमारा लैंड जो है वो लीगल करेगा, तो ही हम लोग तुमको वोट करेगा. आयज हेंची मेंटेलिटी हांगा पावल्या. नाल्यार कित्याक, नाल्यार बेश्टेक हो प्रेशर येवचोच नासलो हेंच्या पॉलिटिशियनांचेर. हे गोंयकारांच्या हितान चिंतीत ना, हे सगळे चिंतता हे मायग्रंट्सांच्या हितान. आयज ज्या पद्दतीन सगळे कडेन गोंयान मडगांव म्हण नाका, म्हापशा म्हण नाका, सगळे कडेन वयता थंयसर हे मायग्रंट्स भरलेले आहा. आनी आयज हे डॉमिनेट करता आमचो सरकार. टायम येयल्लो आसा. गोंयकारांनो जागे जावंक जाय. हेचेर आमकां पिटिशन फायल करचेच पडटलें. कित्याक सांग, वोगी रावन फायदो ना. आयज हे जर सपोज आपले जमिनी लिगलायज करपाक जर डिमांड करतात जाल्यार फाल्यां सकाळी हे आमच्या असेंब्लीन वचून बसोंक सुद्दां फाटीं रावचे ना. आनी तेंच्यांनी असले अटेम्प्ट खूब केले सारखे. आमचे असेंब्लीन जे दिसा भायलो मनीस गेलो ते दिसा गोंय काबार, अर्दे काबार हेंच्यांनी करून सोडलात. कितें मागीर तांकां जाय तशें जातलें.